मोगाच्या न्हू, आतां हांव तुमचे मुखार शिपयेंतलीं मोतयां दवरतां. चिंतुया, तुमकां एके गर्भेस्त स्त्रियेची वळख आसा. तिका पयलींचीं भुरगीं आसात. तांतलीं तेगां भेरी म्हणजे तांकां आयकूंक येना. दोगां कुड्डीं. एक भुरगें मतीन अस्कत, मेंटली चॅलेंज्ड. आनी ते स्त्रियेक लैंगीक पिडा आसा. आतां तुमी तिका आबोट वा गर्भपात करूंक सुचोवणी दितात. जर तुमची जाप वय जर जाली तर तुमी संवसारांतल्या फामाद एका संगीतकाराची खून करता आसल्यात. कोण तो संगीतकार? लुडवीग वॉन बिथोवन. ताचो बापूय खूब कठीण मनीस. ताच्या बापायक खबर आसली लुडविगा लागीं संगीताचें देणें आसा. आनी जेन्ना लुडवीग संगीत शिकतना चुकी करतालो तेन्ना ताचो बापूय ताच्या माथ्यार कुटी मारतालो आनी केन्ना केन्ना कानसुलार थापटां मारतालो. लुडविगाच्या संगीत मेस्त्रीन म्हणलें, लुडविगा लागीं संगीत रचपाक, कंपोज करपाक कांय व्हडलें देणेंच ना. पूण लुडविगान आपलो धीर सांडलो ना. तो भियेलो ना. तो फाटीं सरलो ना. ताका सुमार 30 वर्सां जाताना ताच्या लक्षांत आयलें आतां ताका सारकें दोनीय कानांनी आयकूंक येना. आनी शेवटी तो सारको भेरो जालो. ताका ताचें संगीत आयकूंक येनासलें. ताणें कितल्योश्योच सिंफनी बरयल्ल्यो आसात. आनी तो सारको भेरो जातच ताणें 5 फामाद सिंफनी बरयल्यात. एकदां संगीताच्या सालांत बिथोवनाचें पियानो कॉन्सर्ट चलतालें आनी संगीताच्या शेवटाक लोकांनी थाळ्यांचो शिंवर केलो. सालांत आसले एके स्त्रियेन असो उद्गार दिलो, सर, देवान म्हाका तुजे तसलो एक देड्यावंत भुरगो दिलोलो जाल्यार. तेन्ना लुडवीग तिका जाप दिवन म्हणटा, हांगासर देणेय न्हय आनी मॅजिकय न्हय. दिसाचीं 8 वरां 40 वर्सां जर तूं पियानोचेर बसून एसाय मारताय, प्रॅक्टीस करताय, तूंय म्हजे परी एक संगीतकार जावंक शकताय. बिथोवना थंय देवान दिल्लें देणें आसलेंच. पूण देण्या परस चड ताचे फाटल्यान ताचो घाम. कित्याक तोच म्हणटा दिसाक 8 वरां आनी 40 वर्सां ताणें घाम काडलो आसा. आनी घामाचो फळ जावन ताणें इतलें बरें संगीत रचलें. आमच्याय जिवितांत खंयच्याय मळाचेर आमी वावर करूं, आमकां जर त्या मळाचेर खूब व्हडलें जैत जोडूंक जाय, खूब फुडें पावूंक जाय, तर आमकांय 99% घाम काडचो पडटा, साधन करचें पडटा. खंयचीय कला तुमी घेयात, जावं चित्रकला, नाचपाची कला, गावपाची कला वा हेर कसल्यो कला जर तुमी घेतल्यो, त्यो कितें आपशींच एका दिसान कोण कलाकार जाता? ना. खूब खूब
घाम काडचो पडटा, साधन करचें पडटा. आमकां बितोवन एक बरो नमुनो. पळया, ताका ताचें संगीत आयकूंक येना. म्हणजे ताका ह्या भायल्या कानांनी आयकूंक येना, पूण ताका ताचें संगीत ताच्या भितरल्या कानांनी आयकूंक येतालें. म्हणजे आपणाचें संगीत कशें आसलें हें ताका सारकें खबर आसलें. इतलो देण्यावंत आनी फांकीवंत फामाद बितोवन जालो. आमी आमच्या जिवितांत घाम काडची मनशां जावया. आळशी न्हय, घाम काडून साधन करून आमच्या मळ्यांत आमी नांव जोडुया, फुडें वचुया, हेरांची सेवा करुया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं.